देवादिनांचो ओरो तुका बोसूंक वंदूंक येता. देवा तुमचो शेवट जिवीत तुका वेचून दिता. देवा तूं आमचो ओरो तुका बोसूंक वंदूंक येता. देवा तुमचो शेवट जिवीत तुका वेचून दिता. बापाक आत्म्या वंदन महिमा आसा. बापाक आत्म्या वंदन महिमा आसा. या मिसाच्या बलिदानात मागूया. इदालीना दिसूचा एका सर्गीचे सूख सुकून गेल्यार एक म्हयनो भरता. तशेंच मागूया आयच्या दिसा वाडदीस मनयतात, काजाराचो दीस पाळटात आनी तशेंच हे पिडीन झुजलेल्या आमच्या भावा भयणी खातीर मागणी आमची चालूच दवरुया. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नावी आमच्या समियाची सुक्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. या बलिदानान फावते बरी भाग घेवचे खातीर आमच्या अंतस्करणाची चवकशी करून देवा लागीं आनी एकामेका लागीं रोखसणे मागुया. हांव पातकी सर्पद्वेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो हांव चारून सांगता. मोनान चिंतून तोंडान चालून वायट दारून बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या म्हजो भाग्यो दिसनाचो रे सगळ्यांक दवरिता आनी भोगता. आनी तुमकां बाबा भयणीनो मुशी खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हण प्रार्थना मागता. सर्पविदार देव आमची काकलूत करून आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावून. सुमिया काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, सुमिया काकलूत कोर. प्रार्थुया. ह्या वेळार आमच्यो गरजो बाबा मुखार दवरुया. सर्वेस्वरा आमच्या देवा, तूं सगळ्या देण्याचो रचणार आनी धोनी. तुज्यो असल्यो दोनयाची सेवा करची म्हळ्यार आमची पूर्ण आनी शाश्वत देखून तुजे भक्तीन आमकां सदां संतोश मेळोसो कर. आमच्या समिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान. प्रकाशणेच्या पुस्तका वेलें वाचप. हांवें जुआवान सिंहासनार बसला ताच्या उजव्या हातांत एक कवळो देखलो. दोनूय अर्दांनी ताचेर बरयलेलें आसलें आनी 7 शिक्के मारून तो बंद केलोलो. आनी हांवें एक खडेगांत देवदूत पळयलो. तो व्हडल्यान असो आरडलो. कोणाक हे शिक्के फोडूंक आनी कवळो उगडूंक तांकत? पूण कोणूच स्वर्गार न्हय म्हूण संवसारांत आनी संवसाराक खाला पर्यान कवडो उक्तो करूंक आनी वाचूंक शकता तसलो मेळूंक ना. कवडो उगडूंक आनी तो वाचूंक पुरतो कोणूच मेळूंक ना देखून हांव दुखांनी रडलो. तेन्ना जाणट्या मदल्या एकल्यान म्हाका म्हळें, रडूं नाका. पळय,
जुदाच्या कुळांतल्या सिनवान दाविदाचे कोमरेन जैत व्हेलें. तो कवळो आनी ते 7 शिक्के उगडूंक तो शकता. तेन्ना सिंहासनाच्या माजार 4 जिव्या रोचनां आनी जाणट्यां मदें एक मेंढरो उबो आसलोलो हांवें पळयलो. मेंढरो जिवेशी मारलेलो दिसतालो. ताका 7 शिंगां आनी 7 दोळे आसले. हे दोळे म्हळ्यार संवसाराक पातळिल्ले देवाचे 7 आत्मे. फुडें सरून मेंढऱ्यान सदरेर बसलेल्याच्या उजव्या हातांतलो कवळो घेतलो. ताणें तो घेतलो तेन्ना 4 जिव्यो रचना आनी 24 जाणटे मेंढऱ्या मुखार सरपट पडलीं. हातल्या जोण लागीं एक किन्नोरी आनी भक्तांच्या मागण्याच्या धुपान भरलोलीं भांगाराचीं आयदनां आसलीं. तांणी एक नवें गीत गायलें. कवळो घेवंक आनी ताचे शिक्के फोडूंक तूं पुरतो, कारण तुजो जीव काडलो आनी सगळ्या कुळाच्या, भासाच्या, फोर्साच्या आनी राष्ट्राच्या मनशांक तुज्या रक्ता उदेशी तुवें देवाक घेवन दिलें. आमच्या देवाची सेवा करूंक तुवें ताका एक याज्ञिकी राजकूड केलें आनी ती रितुमेर राज चलयतली. देवाचे उतोरें, देवाचे व्हड उपकार. देवाचें उतर आमकां घटाय आनी घुसवण दिता. भावार्थान आमचो जबाब असो दिवया. तुवें आमकां देवा एक याज्ञिकी राजकूड केलें. जबाब: तुवें आमकां देवा एक याज्ञिकी राजकूड केलें. सर्वेस्पराक नवें गीत रचून गायात. भक्तांचे सभेंत घणघणान ताचें किर्तन करात. तो आपलो रोचनार म्हूण इस्रायेलाक संतोश भोगूं दी. तो आपलो राजा म्हूण सियोनाच्यो पुद्दो आनंदान उलासूं. जबाब: तुवें आमकां देवा एक याज्ञिकी राजकूड केलें. नाच खेळ करून ताच्या नांवाची स्तुती करून घुमटां आनी सितारा ताचे मुखार वाजोवन, कित्याक सर्वेस्परान आपले परजेचो मोग केलो. दुबळ्या धाकट्यांक ताणें सडवण जोडून दिली. जबाब: तुवें आमकां देवा एक याज्ञिकी राजकूड केलें. आपणाक मेळलेल्या जैतान भोग संतोशभरीत जावन आनी कुशालकायेचे उल्हास सोडून देवा मुखार सरपटून ताची स्तुती करूं. तांच्या ओठांचेर आसूं देवाची वाखाणणी. हातून ताच्या भक्तांक मेळटा सूख आनी व्हडवीक. जबाब: तुवें आमकां देवा एक याज्ञिकी राजकूड केलें. शिवर्तमानाक आमच्या काळजा मनाची तयारी करुया. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. आज तरी सर्वेस्पराचो ताळो तुमी आयकात. तुमची काळजां दारून करूं नाकात. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्वर तुमचे सवयास तुमचे सवय आसा. लुका प्रमाणे जेसू क्रिस्ताची वर्तमान. महिमा तुका आसूं. जेसू जेरुसल्या लागीं पावता पावता शार नदरेक पडतोच ताचे वयर दुकां घडोवन ताणें म्हळें, तुका दिल्या ह्या दिसा तरी तुका सवस काय पावयतल्यो वाटो तुवें मात ओळखूंक घेतल्यो जाल्यार, पूण ना, तुज्या दोळ्यान त्यो लिपल्यो आसात. होय, तुजे रोसले दीस येतले की तुजे दुस्मान तुजे भोंवतणीक कोटा बांदतले, तुका वेडो घालतले आनी सगळ्या वाठांनी तुका भितरले भितर चेंचतले आनी तुका आनी तुजे भितर आसलेल्या तुज्या भुरग्या बाळांक दोन्नीर आपटतले आनी फातरार फातर दवरचे ना, कित्याक देव तुजे सुरी आयलो
तो काळ तुवें ओळखलो नाय. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमानीय वखणी तुका क्रिस्त. पयलीं प्रभानू उद्गार राची उतरां आमच्या कानार सदल्यान ती अशी आसली. आज तरी सर्वेस्वराचो ताळो तुमी आयकात, तुमची काळजां दारून करूं नाका. आतां आमचेच भितर सरुया. सर्वेस्वराचो ताळो आयकून आमकां जायत्या जाग्यार मेळटा, वेगवेगळे तरेन मेळटा, वेगवेगळ्या मनशां तरेन मेळटा. तो आमी आयकून ताचे परबळे चलून आमी प्रयत्न केला काय? आयच्या शुभ वर्तमानान आमकां तेच मेळटा. आज तरी सर्वेस्वराचो ताळो आयकात, तुमची काळजां दारून करूं नाका. सर्वेस्वराची उतरां आयकून जेरुसलेमाच्या मनशाक फावो जाली. थंयसरल्या मनशाक देवान विचून काडलेली. सर्वेस्वराचो ताळो आयकून आनी ताच्या उतरां प्रमाणे चलून देवाची मोगाची पोरसां आसली. ज्या शहरान जेजून व्हड व्हड विस्मितां केली, बापाची बरी खबर परगटली, पूण ताणी आपली काळजां दारून केली, ताका नाकारलो, ताका आपले मदें घेतलो ना, ताचेर विस्वास ठेवलो ना. देखून आमी आयच्या शुभ वर्तमानान पयलेच वडीन पळयता जेजू जेरुसलेमांत भितर सरतूच दुखा करून रडलो. दुखा करून रडलो कित्याक ताणी ताका नाकारलो. तशें आयकलें ना. शांतीच्या कुंवराक धांवडायलो. तो आयिल्लो शांती घेवन. शांतीचे सार जावन आसलें जेरुसलेम, शांती नाकारली. आज आमचे भितर सरुया आनी पळोवया, आमी जेजूक नाकारला काय, शांतीच्या कुंवराक नाकारला काय, अदीक आनी अदीक मोल संवसाराच्या वस्तूंक दिवन संवसार दाखयता की वाड हांव चल्ला काय. आमी विचार करुया आनी ह्या संवसाराच्या वस्तूंक फावो तें मोल दिवंक शिकून देवाक अदीक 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 आमच्या जिविताचो माज करूंक आमी प्रयत्न करूंक वावरुया. जो मनीस देवाक आपल्या जिविताचो माज करता, तो शांती आपल्या जिवितान अनुभवूंक पावता. दुसरे सुवातेर जेजू रडलो कित्याक ताचेर कास्तीचें फर्मोण पडलेलें जेरुसलेमाचेर. जेरुसलेमाच्या मंदिराचेर फातरार फातर उरचो नाशिल्लो आनी खऱ्यांनीच फातरार फातर उरलो ना. जेन्ना 70 AD ह्या वर्सा टायटस रोमाच्या अधिकाऱ्यान ते शार मोडून फोडून उडयलें, मंदिरूय तोडून उडयलें. पिणीबानो, आज खंयच्या मंदिराची खबर करता जाय. जेन्ना आमी देवाक नाकारता, आमच्या जिवितांतलो ताका काडून उडयता आनी वायटूय येवजण्यो जिवितांत आपणायता, वायट सोयेकांक आमी संदी दिता, पाड जिवी जियेता, पातकी जिवी जियेता, तेन्ना आमी आत्मीक मंदीर मोडून फोडून तोडून ताचो चुरो करून उडयता. हें मंदीर सांबाळून, पवित्र सांबाळून आमकां उलो आसा. आनी तिसरे सुवातेर कोमी जशी आपल्या सुपुल्यांक एकठांयता, पाकाड्या घाल, तांचो सांबाळ करता, तेच परी जेजूय आमकां सगळ्यांक एक करूंक वावुरलो. आमकां पातकांतली सोडून बापाच्या गोपान हाडून वावुरलो, पूण आमी ताचें तें उतर पाडून फाटीं सरल्या. ताचे वर्गान भितर सरून आमी प्रयत्न करूंक ना. ताच्या घरान भितर सरून एकवटान सांगातान मोगान शिवून आमी प्रयत्न करूंक ना. कित्याक ताचो मोग शीममेर नाशिल्लो आशिल्लो, पूण तो मोग आमी चाकूंक लागून चुकल्या, ताका आमी नाकारलो. पूण आयचो सेवादोर शीममेर नाशिल्ल्या मोगान शिवून ताच्या बोगसणे आमी अनुभवूंक आनी ताचे उतर आमी जिवितांत पाडून आमकां उलो आसा. तर ह्या बलिदानान भाग घेतना हे तिनूय वस्तू करून ताचे उतर पाडूंक,
तशेंच विस्वास देवून आमच्या काळजा मनाची दारां उगडून आनी शांतीन जियोंक आमकां कृपा आनी बळ ह्या बलिदानांत मागुया. मातीचे माघार करून सोंपताय तूं एका सुत्रांत. माती देवळाचे चिणे भांगापूर पवित्र आत्म्याक दयाळ बापा भक्तीपणान किरकोळ हलक्या जिविताचे तुका भोगता आमचे वरदान दयाळ बापा भक्तीपणान किरकोळ हलक्या जिविताचे तुका भोगता आमचे वरदान तुजो पूत जीवन जेजू ओ बोळीक भांगार आमची चेन बदलून आतां जेजूचें जिवीत जावचें. म्हज्या भयणी बाबांनो, मोज्यांनी तुमचें बलिदान सर्वोद्विदार देवबापाक मानता तसलें जा म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मेळमीत आमच्या नाके पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. मोगाल बापा, तुका आमी भेटयता त्या देण्या वरवीं तुजी खरी भक्ती आमच्या काळजांनी वाडूं आनी सासणेच्या सुखाक आमी पावूं हें आमी मागता आमच्या सुमया जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सोंपे आसूं, तुमचे सोबे आसूं, आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्वराक आमच्या देवाक दिन वापसूया. अशी आमी करून फावो. सर्वेस्वरा पवित्र बापा, सर्वोद्विदार आनी सासणेच्या देवा, सुरकाली आनी सर्वतायांचे जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासून पावो. हो कायदो आनी तुजो आनी आमच्या फायद्याचो मोगान आमी ताचे वरून समरता. चिव्या आवडतान ताचे पुनर्जीवनपण परगडता. तीर परवशान ताच्या मोहिमेओ देण्याक उतरेकता. देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां संगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्व तूं, स्वर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गीत तुका सय सय, सर्वेस्वराचे नामी येता तुका सय, उत्सर्गीत तुका सय सय. बापा, खरोच पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची खोड आनी रोगोत आपलेच कुशीन कोश व्हरून सोसूक वेची आदी ताणें उडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या सुसाक दिलो आनी कुणे. हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमची पास समोर तुजी. तेच बरी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासली. ती आपल्या सुसाक दिली आनी फुडें. तुमी समेस घेयात आनी हातलें येयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी ससली कराराची पातकाची वखसणी म्हणजे तुमची कस आनी समेस तुमच्या कस ते वारतली.
हे म्हज्या उगडासा करात. बाबार्थाचो गोड परगटुया तुझ्या खुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सुमया संवसाराच्या सरवंडरा आमची सरवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो वंडो आनी सरवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजी मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिलवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवटले आमा समजता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर दिसतालोले तुजे पवित्र सभेचो ग्रास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळे यात्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रतिमोगान वाडय. सर्वेस्परा तुज्या चाकूरनी इदालिना डिसोजा हिची काकलूत कर. तिका ह्या संवसारांतली एक म्हयनो फाटीं तुवें आपोवन वेली. जशी पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बरोबर ती मेली तशीच ताचे बरोबर ती पुनर्जीवन जावं. पुनर्जीवनपणाचो बरो वसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तान तुजें परसुरीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची आज आपलो वाडदीस लोकांचे वरोस समोर उमतल्यांची आनी कोविड-19 हे पिडेन कश्टवतल्या भावा भयणांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माय सांगाती, भाग्यून जुझेफ तुच्या पती, भाग्यून धर्मदूता आनी सर्वकाणी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर, भाग्यून आग्नेस, भाग्यून फ्रांसीक शावियर, भाग्यून जुझेफाचा सांगाता सासणाच्या सुखान आमकां वांचो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ताक तुज्या पुता वरवीं. या जेजू वरवीं या जेजू सदा या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्वोद्वेदार बापा सर्वोंदर आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. जेजून शिकयलेले प्रार्थना म्हणटना ताका आमच्या जिविताचो मास करून सासणीक जिवीत ताची शांती बगूंक आमकां कृपा आनी बळ मागुया. आमचे बाबा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो राज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भरोस आनी आमकां ताल्लेन पडोवंक दिवं नाका, वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सोंसकाय आमकां दी. सर्गेच्या सुखार आनी आमच्या सरवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यार आमी बरभशार अत्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आखातांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूताक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पण तुजे पवित्र सभेच्या बाबडताची येतेस घाल आनी तुजे खुशी पळपणे तिका शांती दी. तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तो येता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणा. सुमयाची शांती सदांकाळ तुमचे सव्यास एकामेका शांती दियात. देवाचे शेडे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेडे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेडे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी.
ही देवाची शिले संवसाराचे पाप पेटती या श्रीच्या चवणाक आपयल्या ती सगळी सुभागी Subia kilometri भितर येवचें म्हाका खबर आहा तुमच्या आशा चित्रान म्हाका भलायकी मेळची म्हज्या जेसू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां सगळ्या वस्तूं परस तुजो हांव मोग करतां जेसू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुज्या भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या कारजान ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलेले परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता तुजे सरशिल्लो कडसरून केदीस म्हाका निर्मुलाका आमेन. प्रार्थुया प्रितीच्या बापा ह्या संस्कारांत आमी जेजूचे मांस रगत घेतला ह्या संस्कारलेलें जेवण आपल्या उगडासाक आमी घेवचें म्हूण ताणें फरमायलां ह्या प्रसंगा वरवीं आमच्या काळजांनी प्रिती मोग वाडय म्हूण फालतेपणी तुजे लागीं आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमिया वरवीं आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं सर्वपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमीन. वचुनियात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे सर्वपदवेदारा आनी काकलुसरा देवा तुजे आख्खे रस्तेचो तूं अप्रिमीत मोग करताय संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेकाल कश्टदिल्या बसत तुका आमी प्रार्थना उबारता ती कोनवलायेन आयकून घे ही आवची सुरू जाल्ली पेज पिडा निरंतर काल येवून ही पिडेक लागून दगदगदिल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबाक फावो ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सोशी येता ह्या पिडेचेर अभ्यास करतल्या विद्वानांक एक गुणातीक वासीन बेगीनूच सोदून काडून आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक पोरचेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारून तुजी जाणवायेन उजवाडाय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमिया वरवीं आमेन. पवित्र मिसाची जाली खबर स्वर्गीचे सूख देवले आमच्या काळजात दोनया आर्गा आमची तुका सोबर केलं म्हूण मोलावो तो उपकार करून आमची काळजां तुजे आदार तुवें बेचून तुका सोगलो आमचो भाव आमचे मीस केन्नाच जावचें ना खबर तुज्या एकवटान सारतेल्या संवसार
आमचो स्वामी ह्या वेळार ह्या साद्या उण्या रुपान आमचे मदीं हाजीर आसा. तो आमचो मोग करता, आमकां मोगान मेगयता, आमकां शांतीन भरता. ताजी शांती अनुभवूंक आमकां उलोस. शांतीच्या कुंवराक सगळ्याच मोगान, सगळ्याच खालतीकायेन ताका आमी आमची मान लागून नमस्कार करुया. आमचो स्वामी आमचो तो मोग करता. कसलीच शीण आनी मेर नासतना तो आमचो मोग करता. देखूनच बापान सो मोग उक्तो करून आपल्या एकल्याच पुताक संवसारान पाठयलो आनी होच मोग पुतान आपल्या कुसरा मरणाक वरवीं शांती पावयलो हो आमकां उक्तो केलो. ह्या आमी प्रकाशनाच्या पुस्तकान आजच्या वाचपान आमी आयकलां. आपल्याचेच त्याग करता आमकां सोडोवचे खातीर आपले रगत वारयता. रगत वारोवप म्हळ्यार आमची सरवण करप, आमचो मोग करप, जे आमी तशें मोगा सल्ली पेल्यार सल्ल्या पातोक करून तशें उतर आयकून आसतना ताका आमी भायर आयलो. संवसाराची वाट आमी धरली. वायट येवची न्हय, वायट कर्द्यो आदारल्यो आनी आमचेच निसणपण आमी केलें. दुसऱ्या उतरांनी आमच्या कुडीच्या मंदिराचें निसणपण केलें. कुडीच्या मंदिरान असो आत्मा वस्ती करता. जशें बरी भाग्यवंत पावलो म्हणटा तुमची कुडी जावन आसा पवित्र आत्म्याचें मंदिर. ते आमी अनुभवूंक चुकल्या. संवसारात जिविताचो माज केलो. संवसारी येवजण्यो काळजान खेळयल्यो. संवसारीक येवजण्यार खुशालकाय भोगूंक प्रयत्न केलो आनी ह्या तरेन ह्या कुडीच्या मंदिराची आमी नश्ट घट्टान केलें. तर तोच जेजू आज आमकां बापाचो मोग उक्तो करता. वायटवें जिवीत सोडून दिवन आमकां उलो करता. म्हजो जबाब कितें काय? तो म्हजे पासून रडटा. हांवें म्हजें जिवीत नवस करचें. भणी भावानो, ह्या सुन्याच्या उतराक सदांच उक्ती आसूं. सदांच आमचें काळीज मन उक्तें दवरूं. कित्याक ताचें उतर शांती हाडटा. जो कोण ताचें उतर नाकारता, ताच्या उतरा प्रमाणे चलना, तो शांतीक नाकारता. म्हाका तो शांती जाय, भितरली काळजा मनाची शांती जाय. हांवें ताचें उतर आयकूंक जाय. ताच्या उतरा प्रमाणे हांवें चलूंक जाय. होय, तो म्हाका आनी सगळ्यांक शांती दिता. तर हे शांतीन जिवंक आमी प्रयत्न करून ताचोच आदार आमकां मागून घेवया. आमचें काळीज उचांबड जालां ह्या पिडेक लागून. कितें घडटलें, कितें जातलें आमी न्हू. आमची मोगाची ह्या पिडेक लागून चुकून गेल्यात. निराशेपण बी दिसता. तर ह्या वेळार ह्या पिडेक कश्ट दिल्या बाबा भयणी खातीर आमची प्रार्थना बारुया.
पिडा सोसून तांकां बळ मागुया. सोपून गेल्ल्या बाबा भयणीक शासनाची खुशालकाय शांती मागुया. तशेंच पिळेक कश्ट दिल्या बाबा भयणीची चाकरी करतात वेगवेगळी मनशां आपल्याचेच पडेन आसतना तांचे खातीर मागुया. तांकां बापाक उबारुया. तांकां राग आनी सांबाळ म्हण मागुया. मागुया आमच्या तरणाट्या आनी सुकिल्ल्या भुरग्यां खातीर तांच्याय जिवितान निराशीपण भितर सुद्दां शाळेक इस्कॉलाक वचून कॉलेजीक वचूंक मेळना. इश्टा मित्रां बरोबर उलोवंक मेळना. निराशीपण. बरे तरेन ऑनलायन शिकूंक जायना. निराशीपण. असल्या संदर्भात आनी अदीक आपलो बाबाड सुमयाचेर तिरावन तांचे खातीर आमी मागुया. तशेंच आमच्यो वेगवेगळ्यो गरजो आसतल्यो ह्यो सगल्यो गरजो बापा मुखार उबारुया. आनी ताचो आशिर्वाद आमचे चड एकल्याचेर मागून घेवया. ताच्या आशिर्वादान पदवी आसा. तो आशिर्वाद टेकोणी दिता. तो आशिर्वाद कृपेन भरता. हो आशिर्वाद शिमभेर नाशिल्ल्या मोगान आमकां वेगळी दिता. हो आशिर्वाद आमकां चड एकल्याक बापाची वेगीत व्हरता. तर ताचो आशिर्वाद आमचे चड एकल्याचेर मागून घेवया. संस्कारांतल्या मोठ्या साश्टांगेक नमन करता. सोडून दिवन आदल्यो रिती सेवा दोन नवो धरता. सैताचे विशय आमचे घुसपटा गोटा लोका तिरवाडू आमचो बाबा. सैवर्ती विशय दिना प्रितीच्या बापाक आमच्या जैती वोन पुताक ताच्या मुरगोटू काळसा तोडा वंदुया वाखाणुया. उपसल्या ताची मदलो मोगाच्या पवित्र आत्म्या संस्कार खातेपणा मान दिवया सासनाक सासना. आमेन. प्रार्थुया. देवा एका जगाच्या संस्कारांत तुवें आमकां कुश्टावरणाचो उडास करून दवरला. तर तुज्या मासारताची पवित्र गुणाची भक्ती करूं आनी आवडविता मनासतना तुजे सगळेचो फळ भोगूंक आमकां पावो. तुजो जेत आनी राजवट चलयता सास